Welcome back to Ingwa News. Congress leader Girish Shorankar has reiterated the party's commitment to the opposition unity, saying discussions are underway with like-minded parties, including AAP and RGP, ahead of the assembly elections. He said the aim is to avoid a split in opposition votes and present a united alternative to the BJP. हें तेंगेले पार्टीचे मॅटर म्हणजे त्या पार्टी तेंगेले पार्टीच्या मॅटराचेर आमी एक्चुली कमेंट करप सारकी न्ही. तरी आसतना आमी आजुनी टॉक्स करपाक सगळे पार्टी कडेन ज्यो पार्टी BJPक बरोवपाक सोदता सिरियसली तांचे कडेन आजुनी आमी टॉक्स करपाक आमी ओपन आसा. आमी कोणा कडेन टॉक्स आमचे लेवलाचे आमी बंद करना. गोंयकारांक जाय की सगळ्यांनी एक जावन BJPक बरोवपाक जाय. सो आमी आजुनी ओपन आसा. जांकां कोणाक दिसता BJPक जॉयंटली हरोवपाक जाय तेंचे कडेन आजुनी आमी टॉक्स चालू दवरतले. आनी आमकां जी स्टेप्स घेवपाक जाय BJPक सत्तेंतल्यान भायर मारपाक ती स्टेप्स आमी घेत रावतले आनी आनी एग्रेसिवली मूव जातले. कारण गोंयकारांक हो सरकारांनी परत नाका. गोंयकारां सारके विटलेले आसा ह्या सरकाराचेर आनी त्या खातीर कितें शक्य आसा आनी कितें जाय तें आमी करतले. आमी सगळे लोकां कडेन वयतले, सगळे लोकांक एक्ट करतले ह्या सरकाराक भायर मारपाक. त्याच बरोबर ह्या आतां चेंजींग सिट्युएशनाक थोडे प्रश्नचिन्ह उपस्थित जातले. तेजे प्रत्येकाचे आमी सोल्युशन जावं आन्सर करपाक आमी पार्टी प्रिपेर करतले. म्हणजे थोडे आसतले कोण आसपाना. आतां एक कोण आसतले कोण आसपाना हेंय आमकां आतां चिंतपाक पडटलें आनी त्या प्रमाणे आमच्यो पार्टीच्यो एक्टिविटी थोडे कडेन एक्टिवेट करपाक. गिरीश बाब अशें दिसता की तेणेन डायरेक्ट म्हटलां की तो अलायन्साचेर रेडी ना कशें दिसता. तो इंडिविज्युअल BJPच्या अगेन्स्ट वयतलो. सो तरी आसतना तुमी टॉक्स चालू आसा म्हणटा. सो कितें रिजल्ट मेळटलो हेजेर? कितें आसा गोंयकारांचो आयज मूड आसा तो खंयच्याय गोंयकारा जर उलयलो जो BJPचे सिंपथायझर सुद्दां आसा, इवन BJPचे ओन कार्यकर्ते आयज जे दुखलेले आसा ते सुद्दां म्हणटात की गोंयांक सगळ्यांनी एक जावपाक जाय. सो त्या आशेचेर गोंयकारांच्या आशेचेर आनी गोंयकारांच्या इच्छेचेर आमी जे गोवा काँग्रेस पार्टी आमी चिंततात ती आमकां टॉक्स आमी करपाक कोणा कडेन रेडी आसा, ओपन आसा. हो स्टेटमेंट आमचो कित्याक आमी कोणें बंद केलें ना म्हणलें तरी सुद्दां गोंयकारां खातीर आमी कितले नम्रतायेन वचपाक तयारी आसा. पूण हें तुका दिसना की ते उलोवपाचें तेंचे म्हाका दिसना ते उलयतले कशें. सो तेंच्यांनी आपले इनिशिएटीव घेतली. सो तुमकां बॅकफायर जावचें ना हें. जेन्ना गोंयकार सगळो तुजे बरोबर आसतलो आनी गोंयकाराचे इच्छेनुसार आमी हें सगळें करता. सो गोंयकारां खातीर आमी कितेंय करपाक तयार आसा. आणि खंयचे पॉलिटिकल पार्टी बरोबर तुमचे आरजी आमी ऑलरेडी RGPच्या हांचे कडेन आमी ऑलरेडी टॉक्स केल्ले. फॉर्मल आमी लेटर बरोवन RGP कडेन इमिजिएटली आमी निघाले 2-3 दिसान टॉक्स आमी स्टार्ट करतले. आनी जे बाकीचे आम आदमी पार्टीचोय आमी ऑलरेडी तेंच्या अध्यक्षा कडेनूय उलयल्ले आसा. परते तेंगेले कितें कन्फ्युजन जी आसा ती जर पयस जाली जाल्यार आमी आम आदमी कडचे डिस्कशन स्टार्ट करता. ओके गिरीश बाब आनी पळोवपाचें गेल्यार आतां फाटल्या दिसांनी तुवें वाल्मिकीचेर जे स्टेटमेंट जो तेंचे सेंट्रल लिडरांनी येयल्लो तेजेर उलयल्लो की तांकां दिसना कशें अलायन्साचेर. तशेंच आतां हेका विजयाकूय जे स्टेटमेंट येता ते प्रमाणे दिसना अलायन्साचेर. सो तुका दिसता की फ्युचरान अलायन्स जातले युनायटेड अलायन्स चिंतता ते तुमी? गोंयकारांची इच्छा ही सगळ्यांत व्हडली इच्छा. गोंयकार कितें सांगता गोंयचो लोक तुमी उलयात, तुमीच लोकां कडल्यान फिडबॅक घेयात. लोक कितें सांगतात लोकांक दिसता आमी सगळ्यांनी एक जावचें आनी BJPक हरोवपाचें. पूण कित्याक आतां एक इच्छा आसा. सो त्या खातीर आमी सगळ्यां कडेन टॉक्स करपाक आजुनी आमी ना. पूण ही दोनूय पार्टी जर सोडली जाल्यार तो उरले एकूच RG. तेंचे कडेन तुमी आजून उलोवंक ना. आमी ऑलरेडी उलयले तेंचे कडेन. फॉर्मल टॉक्स आमी स्टार्ट करतले. जे आरजी हे जाले आता सध्या त्यांच्या पार्टी किती फायदा मेळत अलायन्स आमी इमिजिएटली मुखाल्या 1-2 दिसां भितर टॉक्स स्टार्ट करतले.
So what is the reason that the talks over alliance is getting derailed? Is it individual ego or miscommunication, or what is your? I'll not comment anything on at this stage.